आमी म्हणटात हिंटरलँड ट्युरिजम आनी ट्युरिजम बिचा पासून पयस वचपाक जाय अशें म्हणटा जाल्यार कुळागर ही सामकी आयडियल एक्चुअली लोकेशन फॉर प्रमोटींग ट्युरिजम. हे जे लोक येतात तांकां आतां हळू करून बिचा पासून भितर घेवन एक आमची कुळागरां आसा आनी कुळागरां बरोबर आनी कितलेशेच गोश्टी आसा त्यो जर आमी प्रमोट केल्यो जाल्यार एक लोकल लोकांक फायदो जातलो, गांवच्या लोकांक फायदो जातलो आनी त्या शिवाय हे ट्युरिजम सगळ्याक स्प्रेड जातलें, इक्वल डिस्ट्रिब्युशन जातलें. आतां आमी एक जाग्यार आयल्यार सचिन आमकां घेवन आयला की ही पळय हें लोकेशन आसा इतलें सुंदर आसा. कुळागरां भितर एक बरी न्हंय वता. सचिन बाब कितें एक्झॅक्टली हाजी स्पेशलिटी कितें लोकेशनाची? हय, हिका आमी उद न्हंय म्हणटा कारण हांगा उद दिसता. उद म्हटल्यार आमी पाणमांजर म्हणटा आणि फ्रेश वॉटर ऑटर म्हणटा तांकां. ती आमगेले ह्या न्हंयचेर आमकां दिसता. आसा म्हणजे जेन्ना ही न्हंय एक्चुअली व्हांवता तेन्ना ती दिसता, कारण खूब साठिल्लें उदक असलें नासता. हेजे सकयल हांगा बंदारो आसा जाका आमी दाबाळ निरंकाल बंदारो म्हणटा आनी त्या बंदाऱ्या लागून उदक आतां गेली 7-8 वर्सां जालीं हांगा साठटा. हय, म्हणटकीर आमी आतां गेले 3 वर्सां फाटीं आमगेले दाबाळ फार्मर्स सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणून एक केला आनी ताजे मार्फत आमी केन्नाय जे एज्युकेशनल कयाकींग म्हणजे हितूंतल्यान आनंदय घेवपाचो आनी जी हेजे कडेन वेगवेगळी झाडां आसा ती बी खंयची आसा त्याचे बद्दल म्हायती घेवपाची म्हणून आमी हे कयाकींग सुरू केलां. 1-2 आमचे कडेन कयाक आसा आनी त्यो आमी घेता आनी ते खूब कमर्शियल अशें न्ही, पूण ते मेन आमगेले हे कुळागर आनी ताका एक सबसिडियरी एक्टिविटी की लोकांनी येवचें, कुळागरां पळोवचें, आमगेले न्हंयचो आनंद घेवचो. आनी न्हंय कित्या खातीर आमकां गरजेचें आसा म्हणजे फक्त उदक पिवपा न्ही तर ताजे एस्थेटीक आनी ताजी ब्युटी बी एप्रिशिएट करची म्हणून. ही न्हंय खंयच्यान येता? ही न्हंय आतां एक हेजो फाटो येता तो बांडोळच्यान येता आनी दुसरो फाटो येता तो सिद्धनाथ पर्वता वयल्यान जॉयन जाता आनी कळसय म्हणटा थंय जॉयन जाता ते आनी मागीर थंयच्यान हे येता. म्हणटकीर आमी आतां हांगा आसा ते हेवटेन धारबांदोडा तालुका आनी तेवटेन न्हंयचे तेवटेन आसा तो फोंडा तालुका. हो तो फोंडा तालुका धारबांदोड्या. म्हणटकीर ही न्हंय इज अ डिवायडींग लायन. ही न्हंय हय आनी ही न्हंय वता आनी मागीर ओपा न्हंयक मेळटा सकयल म्हणजे खाणेपारा पणजे पिता बरोबर. आनी ह्या ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान आमी गेली 2-3 वर्सां न्हंय सुद्दां बंदाऱ्या कडेन खूब प्लास्टिक्स आसता ते प्लास्टिकय आमी क्लीन करता. म्हणटकीर आतां जानेवारीच्या शेवटच्या आठवड्याक बी आमगे ती क्लिनींग ड्रायव्ह आसतली. ओके. आनी इवन ही इतली सामकी हांगा थंड दिसता. इवन दनपारच्या आमी आतां दनपार सामकी आसा, पीक टायम आसा तरी आसतना हांगा थंड दिसता, सावली आसा आनी ओवरऑल सांजचे वातावरण इतलें बरें आसा की कोणूय येवन हांगा पिसो जावपाचो. बरोबर. इतलें बरें. हय, म्हणजे कुळागरां जी आमगेले जाणटेल्यांनी राखून दवरल्या जाका आमी लोक आतां मियावाकी जपानाची फॉरेस्ट सिस्टम म्हणटा, पूण कुळागरां सामकी नेटीव गोंयची जी आमी दायज म्हणटा आमचे. आनी कुळागरां हे एक सुद्दां दायजच आसा. दीस इज रिलेटेड टू एग्रीकल्चर की आमी से मिरी रोयता. म्हणटकीर आतां आमी मिरी काडपाक युजली ह्या तरेचे हे वापरता. सो हे आसा इन्वेंशन कोणाचें ना हे आतां शिरशी आनी तेवटेच्यान हाडला तेणी. हय, आनी हे आमी हांगा वापरता सगळे कुळागरकार. सो आमी कितें करता की हे आतां म्हाका हांगा मिरी काडपा जाय जाल्यार हांव अशें लायतलो हेका. अजून मिरी तयार जावना. युजली मिरी केन्ना तयार जाली म्हणटा जेन्ना आमगेले एक खंयचें हें जाता न्ही, कितें एक मिरी आमचें जेन्ना हें जालें कितें पिकलें की मागीर आमी मिरी तयार जाली म्हणटा. म्हणटकीर अजून ही मिरी तयार जावना आनी युजली मिरी आमी 2 फोगांनी काडटा. 2 फोग म्हणजे 2 फावटी. आनी पयली फावटी जी वयर तयार जाता ती जाता आनी मागीर सकयल जाल्ली अशी आसता. सो तुमगेलो एक्सपिरियन्सान त्या फार्मराक कळटा. सो आमी युजली हे अशें लायलें आनी हे हांगा बांदलें हेका आनी म्हणजे हे सेफ्टी खातीर हय अशें बांदलें. हे कोणूय करपाक शकता. हय, म्हणजे सादारण तुमकां भंय दिसना वयर चडपाक आनी जाल्यार तुमी मागीर हे अशें वयर चडून तुमकां जाय तशें आनी हेज्यावन उंच येता. वाडोवपाक मेळटा. हय न्ही, हे आनी एक येता हे हेज्यावन उंच आसा. हय, सो हे तुमी गेले आनी जी पिकल्या ती मागीर काडली अशी एक मिरी. ही अजून जावना जरी दिसता तुमकां. हे मागीर 1-2 हेजे कण पिकपा लागता. हे पिकले की मागीर हे मिरी जालें अशें म्हणून समजुपाचें. आनी मागीर ती काडून मागीर सुकोवप. काडटा आमी आनी सुकयता. 2 तरेची मिरी करता आमी. एक काळी मिरी करता आनी एक धवी मिरी करता.
काळी मिरी म्हटल्यार हेका साल आशिल्लें सुकयतकच काळी मिरी जाता आनी हेजी साल समज काडीत उदकां दवरून मातशी कुसोवन एक तर साल काडटा जाल्यार सामकी पिकी आशिल्ली अशी मुड्डिता आनी तेजी साल काडटा जाल्यार ती साल काडिल्ली धवी मिरी मातसो रेट मायज पूण कामूय चड आसा आतां जाता कितें आमगेली सुपारी नाल्ल तयार जाले की मागीर आमी हांगा स्टोर करता नाल्ल सकयल मागीर सुपारी हांगा बाकीचे कितें हय हय ना ही आतां पाडेली सुपारी जी हांव तुमकां येदो सांगतालो की पावसा आमगे सगळी झडली म्हणून ही अशी सगळी ही आतां पेड्यार सुपारी म्हणजे हार्डली एक 150-200 रुपया बी किलो आसत एक बरो रेट मेळना हय हे पाड जाल्या ही काळी पडले पळय ही पाड जाल्या आनी मागीर असले आमी हो रापो अशे वेगवेगळे माळे करून वापरता हे एक तुमकां दाखयता भायर गरी कशी हय हे किल्लकात न्ही म्हणजे जे आमी सुपारी पाडपाक वापरता पयलीं कितें जाताले की पाडेली येताले आनी आतां पाडेली मेळना आतां हांगा आमगेले पाडपी येता ते सुद्दां झारखंडचे येता हय म्हणटकर हांगा एक तुमकां आय जस्ट शो यू हय ते गेलो पूण तेतूर ना ते एक दाखयता हांव पळयतालो खंय हें आसा काय म्हणून आनी पाटी सामको लांब आसा न्ही हय हय म्हणटकर ते चडपा आतां आमचे कडेन कांय चडपाची स्कील ना सो इती खंय हांगा आसा पळयलें हय दाखयता शो यू हेका आमी आतां हो खरो कार्बन फायबर पोल खंय मेळटा कित्याक खातीर हरशीं कित्याक यूज करतात हरशीं भायर ते अमेरिके बी ते व्हडले व्हडले बिल्डींग आसता पळय हाय रायज ताजे खातीर वापरताले पूण हांगा आतां इट हॅज बीन मॉडिफायड आनी इट इज बीन यूज फॉर हार्वेस्टिंग आनी स्प्रेईंग तो एक्सटेंड जाता असो हे खंय मेळटा हे तुमकां बागायतदारां मेळटा किंवा जे प्रायवेट जे कोण आमगेले हे आसा सर्वीस प्रोवायडर एग्रीकल्चर इम्प्लिमेंट विकपी ते हेका सादारण पडटा 55,000 रुपया आनी हाजेर सादारण गव्हर्मेंट दिता तुमकां सबसिडी 30,000 रुपये सुमार हय हो कार्बन फायबर पोल हो एक म्हटल्यार लायट वेट म्हणजे हाका वेट 5-5.5 किलो वेट आसा हय 5.5 किलो वेट आसा हो सादारण 50 फूट म्हणजे हे सादारण 6 फूट आसता अशें हे 10 आसा आनी 50 फूट 50-55 फूट पर्यंत तुमकां हे एक्सटेंड करपाक मेळटा गेली 2-3 वर्सां हांवूच पाडटा हेच घेवन हेणेच हांव पाडटा एक्सरसाइज हय हय म्हणजे जिमा वचून हय जिमा वचून बायसेप ट्रायसेप करची परस हे तुमगेले एक म्हटल्यार हेल्दी आनी जिमा तुमगेले ऑक्सिजन बी कमी सो न्ही कारण कितलेशे जाण एक्सरसाइज करता बरोबर हे पळय हांगा आतां हे तुमकां दिसता खरें हेका हांव गॉगल बी घालता हय कित्याक हे पडलें अशें म्हणजे पयलीं मातसो त्रास जाता जेची संवय ना पळय ताका पूण एकदां संवय आसली हय हय ना पूण एकदां संवय जाली आनी हातीचेर मातसो कंट्रोल आयलो की दीस इज नॉट अ बिग थिंग आतां हें पावोन जाल्यार आय कॅन इवन एक्सटेंड फर्दर 50 फूट इमॅजीन अशें तुमगे हाजी हायट अराउंड 50 आसता हय हो खरो 60 फीट जाता पूण तुमगेलो तो पडू नये म्हणून 50 फीट तुमकां एक्सटेंड करपाक मेळटा एक माडी कितली आसता मॅक्सिमम कितली आसता हरशीं 60 फूट पर्यंत आसता हे आतां हांवें म्हजी कुळागरां पळयल्यो सादारण एक 5% माडी उरली 5 किंवा तेज्याहून कमी चड आसा म्हणून हायट चड आसा हय बाकीच्यो सगळ्यो हांवें जवळ जवळ 95% माडयो हाणें पाडल्यो सो यू सेव्ड सो मच ऑफ मनी सेव्ड म्हणटा परस लेबर मेळना न्ही हय आनी जे आमी इफ वी आर पॅशनेट अबाउट समथींग देन वी कॅन एक्चुअली एन्जॉय दॅट एक्झॅक्टली आनी एक नाल्ल पाडपाक मेळटले नाल्ल ना मातशें रिस्की जाता कित्याक सांग नाल्ल बी तकलेर पडलो न्ही जाल्यार मातशें रिस्की सो वी वोंट एडवायज केन्ना एक
तुमकां हेका कितें एमर्जन्सी समज आडसरां बी पाडपा जाय जाल्यार दिस इज ओके. घोसूच पडलो. हय हे म्हणजे कापले थंयच्यान. सो एक म्हटल्यार मातशें सेफ्टी प्रिकॉशन यू हॅव टू टेक. कित्याक हँडल करता आसतना वयल्यान ताजे ते किल्लकातने बी सुटून सकयल येत जाल्यार इट कॅन बी डेंजरस. सो दॅट सेफ्टी प्रिकॉशन यू हॅव टू टेक. अदरवायज दिस इज अ व्हेरी गुड थिंग. आणि एक म्हटल्यार कितें शेनवारा आयतारा इट गिव्स मी लॉट ऑफ लिबर्टी. आतां म्हाका जेन्ना जाय आयलो वरभर हांव पाडलो घर गेलो किंवा आनी कितें काम हय आनी कितें काम आसा आय डीड दॅट केम बॅक अगेन. नाजाल्यार कितें जाता की पाडेली न्ही आनी आमी हे लेबरांक शिकयत जाल्यार दे कॅन ऑल्सो डू इट. इट्स नॉट अ बिग थिंग. फक्त एक म्हटल्यार ही सेफली वापरपा जाय प्रिकॉशन आनी एक्सेसीव करपा जायना. आतां हांवें पयलीं सुरवात करता आसतना वर केलें कित्याक मागीर मान मातशी दुखता अशें वयर पळोवन आनी मागीर 2 वरां मागीर सलग 4 वरां अशें सुद्दां केलें. म्हणून हांवें कुळागर सगळें हेणेच पाडलें. आतां बाकीचे लोकूय अशें यूज करता काय? खूब जाणांनी आतां घेतलां. आतां फुडें म्हणजे यंग जनरेशन समज इफ दे डिसायड आनी इफ दे यूज दीस मॉडर्न टॅक हय आनी मॉडर्न टॅक किंवा मातशी इम्प्रूव्ड इक्विपमेंट जाल्यार दे कॅन प्रॅक्टीस दीस. आतां झारखंडचे लोक येवन आमगे जे पाडप करता सुपारी नाल्ल पाडप ते सगळे झारखंडचे करता. गोंयकारा परस आतां तेणी चड सुरू केलां. तेणी आतां व्हडल्यो टोळयो केल्या आनी ते वेगवेगळ्या जाग्यार वता. जीप घेवन वता आनी ती मशिनां घेवन वता. ना दिसाक उतार. आनी माडा जाल्यार तुमगे खूब माड आसत 35 रुपये एक माड सुद्दां पाडटा ते 30 रुपये सुद्दां पाडटा एक माड. खूब आसत 100-150 माड तरी मिनिमम जाय कारण तेंगे लोक येतले तांकां ते परवडपा जाय. ते फटाफट हय हय हय. फक्त तेजे मिरवेली किंवा कसलें कितें आसून उपयोग ना जाल्यार मागीर ते मशीन घालपाक डिफिकल्ट जाता. आनी एक गोश्ट हांवें केली हांगा म्हटल्यार हांवें हांगा म्हगेले जे कुळागर आसा हे सगळे आमगेले पयलीं कितें जातालें आमगे पयलीं मिरयां आशिल्लीं. जाणटेल्यांनी आमगे मिरयां लायिल्लीं पूण ती मिरयां मेली कारण ताका रूट विल्ट आयलो. रूट विल्ट म्हटल्यार जमनींतल्यान ताका एक विल्ट डिसीज आयलो. तुमकां एक डिसीज हांगा आसता येता आनी येता डॅमेज जाता म्हणटकर हो रूट विल्ट जेन्ना आयलो तेन्ना रूट विल्टान सगळ्यो आमगे मिरवेली हांगा मेल्यो. मागीर आमी आतां कितें केलें हें पायपर कोलुम्ब्रिनम म्हणून ताका पायपर निग्रम म्हणटा बॉटनिकल म्हणजे ही एक जिनस आनी स्पिशीज वेगवेगळ्यो. हेका हें रूट विल्ट टॉलरंट म्हटल्यार जाता म्हणजे हेका जायना सहसा हायब्रिड क्वॉलिटी ना. हें एक जंगली झाड हेका एक हें आसा कितें एक प्रतिकार शक्ती आसा. हेजेर आमी मिरयाचें कलम केलें. हें तुमकां हांगा दिसता हें कलम जाल्लें आसा. वेरेज हांगच्यान जें ताका रूट गेलें तें तेणें येवन जोडलें. हेका रूट आयलें तें भितर वचून तें हें जालें. नाजाल्यार दुसरे कडेन तुमी पळयत हांगा हांगा पळया हें तुमकां सारकें कळटा. हय हें कलम केलां. ही मिरवेल आनी ह्या मिरवेलीच्याच कुळांतलें दुसरें तेका आमी इफ्ळी म्हणटा. सो हाजे खातीर डिसीज हातूंतल्यान डिसीज येना म्हणजे रूट विल्ट तरी म्हाका तरी आजून दिसूना. खंय हांगा बी कुसलां खूब जेन्ना पावस खूब पडटा न्ही तेन्ना हांगा कुसता किंवा हांगच्यान समज मूळ आयलें एक्सेस आनी जमनी गेलें जाल्यार तेतूंतल्यान इन्फेक्शन येवन कुसता. पूण युजली हेका आशिल्लें हांवें पळयल्या की खुबशे पूण एक मातशी इल्ड कमी मेळटा ना अशें न्ही. पूण जे पळय आमी मिरवेली लायताल्यो आनी 3-4 वर्सांनी जेन्ना लागा येताल्यो तेन्नाच त्यो मरताल्यो तेजें प्रमाण खुबशें कमी जालां. म्हागेल्या भाटान जितल्यो कलमां दिसता तुमकां त्यो हांवें स्वता केल्या ही कलमां. हय एक ब्लेड घेवप ना हेजेच चडशें कारण बाकीच्यांचें हें ना कारण हाजेर चड भर आशिल्लो तेन्ना आजुनी करपा आसा. हय कारण आतां समज एक मिरवेली पासून म्हाका 1.5 किलो मेळत मिरी सुकयल्लें तर सादारण 900 रुपये जाले. 1 किलो तरी मेळपा शकता बरी मिरवेल आसा जाल्यार 1 किलो प्रोडक्शन आसता काय वन्स इन अ इयर. एंड दिस इज एडिशनल मेन क्रॉप हें मेन आरेका नट. तेजे वांगडा हें
आणि तेजे कडेन मागीर तुमगे जायफळ म्हणा तिकी म्हणा बाकीचे सगळे इवन तुमगेले आळू जे आमी आळू वडी करतात ते किंवा दुसरे धवे आळू हे सगळे रोवपा मेळटा तुमकां सुरण रोवपा मेळटा हांवें खूब सुरण रोयल्लो हय फक्त दुकर मात आसपा जायना कारण जंगली जनावरांचो एक प्रॉब्लेम आसा जशें पर्यावरण बदलता आनी जशी जंगल कमी जाता किंवा फ्रॅगमेंटेड जाता तशें पशुचे प्रॉब्लेम आमकां हांगा माकोड लागता शेती लागता शेकरो लागता मोर म्हणटा व्हडली हे ना खूब जाणांक हेवटेन रानडुकर लागता आणि गोवो लागता म्हणजे गोव्यांनी अक्षरशः येवन लोकांल्यो येद्यो येद्यो कवात्यो आसा ह्यो अश्यो शिंग घालून अशे तांकां खाज येता ते घालून मोडून उडयल्ले आसा कितेंच दवरना म्हणटकीर तो जो मॅन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट जो आसा हो एक मोठो प्रॉब्लेम कुळागरकारा समोर आणि शेतकारां समोर आसा खंयी वता थंय सगळे लोक आमकां हें सांगतात हे जे थंय गव्हर्मेंटाची इंटरव्हेन्शन इन द सेन्स शॉर्ट टर्म मिडियम टर्म आणि लॉंग टर्म उपाय की जेणे करून जी जनावरां येतली आणि हय तेंच्या खातीर बाबा तुमी जंगलां कशी दवरपाक शकतले तांकां रादर देन दे कमिंग इन जेवण थंयच मेळपाक जाय तेन्नाच ते हांगा येवपाचें बंद जाता आनी फ्रॅगमेंटेशन बी जालें की खूब जनावरां मागीर येता पयलीं कंटिग्युअस आसा ती कंटिन्युटी जंगलाची म्हत्वाची आसा कारण तांकां मागीर तो कॉरिडोर सो मेळटा ती फ्रॅगमेंट जाली मोठे मोठे हायवे जाले किंवा मोठे मोठे डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट जाले फ्रॅगमेंट जाले की मागीर तांकां दे गेट आयसोलेटेड सॉर्ट ऑफ म्हणजे एरिया कमी जाता मागीर ते लोकवस्ती म्हणजे खंयच्याय गोष्टीचो हांव म्हणना की एग्रीकल्चर इज द बेस्ट पूण देर हॅज टू बी अ बॅलन्स ऑफ ऑल द थिंग्स कित्याक एग्रीकल्चर हॅज बीन ऑल्सो अ पोल्युटींग हें कितें वन ऑफ दी प्रोफेशन कित्याक आमी पयलीं जंगलां आशिल्लीं ती निवळ केली आनी थंय एग्रीकल्चर केलें झाडां कापलीं हय झाडां कापलीं बरोबर पण एटलीस्ट दिस इज लेसर इविल म्हणटाले इंस्टेड ऑफ झाडां कापून थंय कॉन्क्रीट बांदच्या परस थंय बरोबर बरोबर आतां हो तुमी पोल असो हातीन घेतलो जाल्यार हो हार्डली मुद्दम हातान असो खूब लायट आसा हय लायट आसा पळय तसा काम खूब जड दिसता म्हाका मटेरियल ते स्पेशल मटेरियल दिस इज कार्बन फायबर म्हणजे तो मोस्टली ते इम्पोर्ट करता आनी हांगा मागीर ते सबसिडी किंवा थोडे प्रोड्यूस करता कारण इतलो तो लांब आसा की तो जर बाकीचे कितें आसा जाल्यार हेवी जावपाक हय हेवी जातलो आनी ताका ती टेन्सायल हें उरची ना ती मोडपाक शकता हय आनी तो एकदां गेलो जाय म्हणून ताका हांगा पोंद हें आसा हो शू घातला ताका सो दॅट तो जमनी असो भितर उरलो आनी मातशें हें लायलें सपोर्ट लायलें की आय कॅन होल्ड इट तशें दोन हेणे अशे तरेचे इक्विपमेंट्स घेवनूच आमकां एग्रीकल्चर मेकनायज करचें पडटलें ओन्ली देन इट विल बिकम वायबल फुडें आतां येदो हांवें म्हटलें तशें तुमकां मिरी काडपाचें हांव तर म्हणन आतां आमगेले जे AI म्हणटा आमी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आनी ड्रोन हाजो संगम करून फाल्यां बारीकशे ड्रोन येवपा जाय जे वचून जे मिरी पळय रेडी जालां ते आपुणशी थंयच टिक टिक करून कट करतले आनी ते सकयल मागीर पडटा जाल्यार आमच्यांनी कलेक्ट करपा जाता द ड्रोन कॅन गो ताका ते ऑक्युलर हें आसा सेन्सर which can sense बाबा हे मिरी तयार जाला कट करतलो आनी कॅमेराचेर दिसपाक शकता न्ही ते अकॉर्डिंगली ते आमी सुद्दां पळोवपा नाका ड्रोन इटसेल्फ कॅन डू की बाबा पूण त्या तरेची टेक्नॉलॉजी डेव्हलप जावपाक आनी तेजें मास प्रोडक्शन जावपाक जाल्यार वायबल जावपाक जाय आनी येतली म्हाका ज्या पद्दतीन सद्याक रिसर्च चालू आसा इवन माड नाल्ल सुद्दां काडपा खातीर ते वापरपाक शकता हय म्हणजे हळू हळू टेक्नॉलॉजीचो खुबसो हेतू भितर मदीं फाटीं केल्ले न्ही खंय तरी ड्रोन यूज केल्ले माड हय पूण ते अजून प्राथमीक स्टेजी आसा अजून तितली हें जावना आनी आतां आमी इवन मेकनायझेशन जेन्ना हांव म्हणटा ऑटोमेशन आतां म्हागेलो थंय मोटराचें हें दाखयता तुमकां हांव की हांवें कितें केलां की आतां आमी पयलीं आमकां कितें जातालें की आमी स्प्रिंकलर चालू केले की स्प्रिंकलर बंद पडटाले आनी ताका लागून मागीर परतो येवन चालू करसर चालू जायना आशिल्लो सो आतां आमी कितें केलां हांगा हो युनीट लायला हो जो युनीट आसा ताका एक सिम कार्ड आसा ह्या युनिटाक एक सिम कार्ड आसा आनी हो हांव पंप मोबायलाचेर चालू करपाक शकता आनी ताका टायमर लावन दवरपाक शकता म्हणजे 4 वरां चालू उरपाचो हे आतां हांव हांगा तुमकां एक बेश्टें डेमो दाखयता ते आतां पंप बंद आसा जाल्यार हांवें आतां हांगा एप आसा ते एपाचेर हय एप म्हणजे हो L&Tचो हें एक युनीट अशें बाकीचे बी मेळटा पूण हांव हांगा हें दिलें की अशें ताका
हा मिस कॉल कॉल मारपाचो ना कॉल मारलो की म्हाका एक मिनिट हे आमकां आतां सायबर फ्रॉड जावं नये म्हणून येता पण हेजे फुडें एकच हेल्पलाईन क्रमांक 1930 वर त्वरित त्यांची तक्रार करा. गृह मंत्रालयाने जारी केले. कनेक्ट जाता तिगेर मागीर कोड मारपाचो. एक मिनिट हे बघा दाखयता तुमकां हांगा. Welcome to L&T Mobile Tata. Pump is off. Press 1 to turn on the pump. Press जातलो एक मिनिट. ताका नेटवर्क जाय. नेटवर्क जाय. not switching on. Contact local electrician. कितें तरी जालें तेजें. सो देर इज सम प्रॉब्लेम. सो आय हॅव टू चेक. केन्ना केन्ना हेका समज रेंज मेळना जाल्यारय प्रॉब्लेम जाता. ना जाल्यार हो म्हणजे हांव पणजे ऑफिसांत आसत आनी म्हाका याद जालो की आज पंप चालू करून हांवें करपाक शकता. फक्त स्प्रिंकलर बदलपाक जाय पूण ताकाय आतां सॉलेनॉइड वॉल्व आयले. ते वॉल्व तुमगेले ऑटो ऑन ऑटो ऑफ करपाक मेळटा. हे मेकनायझेशन जितले जितले पयलीं आमकां कितें जातालें की प्रत्येक फावटी हो चालू केलो गेलो लायट गेली पंप बंद पडटालो. आतां हे असलें जातकर तुमकां आनी हेजेर रिटेंटीव टायमर म्हणून आसा. हांगा तुमी पळयले जाल्यार ह्यो मेसेजी हांवें धाडिल्ल्यो आसा. अमको टायम चालू उरपाचो मागीर ऑटोमॅटीक बंद हय हे पळय आतां हे काल हांवें लायल्लो जाल्यार 4 वरां दवरिल्लो चालू. 4 वरां उरता आनी तुमकां खंयची फेजीक कितली वोल्टेज आसा तें बी सगळें येता. केन्ना सुरू जालो हे सगळो डेटा तयार जाता. सो इट इज व्हेरी गुड. आतां हो पंप आमी दोग जाण शेअर करता. हांव एक आनी एकटो. सो म्हाजो टायम वांटून घातिल्लो आसा. सोमार मंगळार बुधवार ताजो, ब्रेस्तार शुक्रार शेनवार आयतार म्हजो. तेन्ना आमी हे दोगूय मेळून वापरतात. सो टेक्नॉलॉजी खूब हेल्प करता. येस येस येस. हे तुमकां इजी जाला. हय बरोबर बरोबर बरोबर. हे कॉफी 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 भितर कितें वेगळे वेगळे वरायटी कावेरी म्हणून वरायटी आसा. ओके. ही गोंयांत जाता. हय जाता आनी बाकीच्यो थोड्यो जाता. म्हणजे अश्यो एक्चुअली ICR बी टेस्ट करता. ह्यो हांवें थंय हांगा गेल्लो शिमोगा गेल्लो थंयच्यान हाडिल्ले हांवें. हय हे अशें तुमगेले हे जे कॉफी आसा ही आतां मातशी उदकां घालपाची. उदकां घातली की मागीर हे वयलें सल्ल येता आनी हे 2 बीन तयार जाले न्ही हेका आमी कॉफी बीन म्हणटा. हे मागीर धुवपाचे आनी हे सुकयता. सुकयले की हेजे वयले एक पातळ पापुद्रसो आसता कट्टें तें काडपाचें आनी मागीर तें हें करपाचें कितें रोस्ट करपाचें आनी मागीर ग्रायंड करपाचें. ताजे पासून कॉफी तयार जाली. तुमी केल्या? हय हांवें केल्या. घरा कडेन हांवें थोडीशी कॉफी करून हांवें सुद्दां कॉफी पिल्या. इमॅजीन जो कोण भायलो टुरिस्ट येता ताका समज तुमी हो एंटायर प्रोसेस दाखयलो जसो तुमी म्हटलें की कुर्गाक वतकर थंय टूर करता म्हणून तशें हांगा हे प्रोसेस तुमी वेगवेगळे दाखयले ही वील बी व्हेरी हॅपी. कारण हय एक्सपिरियन्शियल आनी एज्युकेटीव टुरिजम जेका आमी म्हणटा. हय कुळागर तर आयडियल. हय आनी ह्या फुलांचो इतलो बरो वास येता म्हणजे सांजची जेन्ना ही फुलता पयले फावटी इतलो बेस्ट वास येता की सामको. आतां सुद्दां तुमी घेयत जाल्यार परमळ कितलो येता पळया. आनी दिसताय बरी म्हणजे तुमी खूब केलाय ना. ना आतां कितें केलें हांवें पयलीं हाडलीं 2च रोपां हाडिल्लीं हें एक आनी हें एक. मागीर हांवें दुसऱ्यो 3 वर्सांनी लागता ही. 3 वर्सांनी लागतकर हांवें हेजी खुबशीं रोपां काडलीं. खूब जाणांनी विकती घेतली थोडी. आतां हांवें रोयल्या म्हज्या कुळागरां म्हणजे म्हाजे आतां जे हें आसा म्हाजो जो आडो आसा त्या आड्या कडेन म्हाजी सगळ्या ही रोवपाची प्लॅन आसा जेणे करून मागीर एक 50 कॉफीची झाडां म्हाका म्हाज्याच भाटां तयार जातलीं. पूण प्रोडक्शन मेळटा तातूंतल्यान? हय मेळटा म्हणजे ताका जाता तशी बरी. हय म्हणजे आतां हांवें एका सायंटिफीक मॅनेजमेंट करूं ना. मॅनेजमेंट करीत जाल्यार हेजे पासून बरें उत्पन्न मेळटा. म्हणजे शिरशी बी आतां लोक घेता. पयलीं गोंयांत आशिल्ली कॉफी मदीं मागीर डिमांड कमी जालो जसो चड उतार आसता आनी आमकां तशी इकोसिस्टम नाशिल्ली म्हणजे प्रोसेसींग करून तेजें मार्केटींग करून म्हणटकीर ती थंड जाली. पयलीं गोंयांत कॉफी आशिल्ली कोको आशिल्लो. हय कोको बी लायताले. मागीर लोकांनी झाडां ती काडून उडयली. आतां पूण जसो ट्युरिस्ट वाडला आनी येवपाक सोदता ताका एक नाविन्य वेगळें कितें तरी म्हणून ही झाडां इंट्रोड्यूस करून ताजे बाबा प्रोसेस कशें करपा आनी फाल्यां तुमी थंयच केल्ली चॉकलेट थंयच केल्ली कॉफी ताका समज दिली जाल्यार ही इज मोर दॅन हॅपी. एडिशनल इनकमय मेळटा तातूंतल्यान. हय हय आनी कशें आसा पयलीं हेतूर आमगेलो फॅमिली लेबर आसतालो म्हणजे बेडे आमी पुंजायताले मागीर निवळ आमी करताले उदक आमी लायताले. आतां आमी कामां वता म्हणटकर आमी कामगार लायता. नाजाल्यार जो फॅमिली लेबर आसतालो
तो हा. हांगा कुळागरां काम करतालो. बरोबर. अक्षरशः पाडप बी ज्या दिसा आसा ते दिसा हा. आख्खी फॅमिली कुळागरां आसताली हय. आणि ते पेज घेवन त्या पवलेंक आमी जेवन आमी हा. तेन्ना राविल्ले आसा. एक्झॅक्टली. आणि ते सारकी एनवायरमेंट फ्रेंडली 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 सामके. नेचरा कडेन सामकी अशी येस क्लोज टू नेचर अशी एक लायफस्टायल आशिल्ली. येस. इवन हांगा केरळा सुद्दां एक स्पायस प्लांटेशन टूर्स आसता, बट ते गोंयांत जशें जावपाचो प्रयत्न जालोच ना. गोंयांत थोडे कडेन आसा, म्हणजे आतां आमी सहकारी एक आसा बरोबर. किंवा सावय प्लांटेशन हय. आसा आणि 1-2-3 कडेन आसा, पूण मोर प्रमाणात जावपाची गरज आसा, म्हणजे जेणे करून हो कॉन्सन्ट्रेटेड फुटफॉल न उरता इट इज मोर डिस्ट्रीब्युटेड आनी वायडली स्प्रेड. बरोबर. हे कितें जो टुरिजमाचो आमी फुटप्रिंट म्हणटा, म्हणजे ताका लागून थोडे पर्यावरणीय 80 लाख जर नुकसान. ट्युरिस्ट येता गोंयांत, Yes. 1 कोटी जर ट्युरिस्ट वर्सा येता, हय जाल्यार कितले लोक कुळागरां वयता. पळयता, ते एक व्हेरी इम्पॉर्टंट. Yes, गांवांनी yes. कितले लोक वता, Yes, गोंयचे गांव yes, कोण पळयता. yes. आणि हे म्हाजे मते हाजे मार्केटिंग आमगे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट, दाबोळीचेर बाबा कुळागर, विजीट टू कुळागर, बरोबर. गोंय सरकाराचे वतीन समज जायत जाल्यार चड लोक मातशे पळोवपाचो तांचो दृश्टिकोन बदलतलो बरोबर. आणि थंयच्यान गांवांक जेन्ना ही येतले कितें इकॉनॉमी मातशी, ते income पयशे वाडटले. परत आमगेल्या आणि म्हणजे स्टेटीचे मायग्रेशन कमी जातलें, गांवांतल्यान जे सिटीन लोक वता ते उदकान गांवांत उत्पन्न जायलें म्हणटकीर, आनी फार्मिंग मातशें चड घट जातलें, चड लोक कन्वर्ट करपाक वचपाना, बरोबर. तातूंतल्यान फायदो बरोबर आयलो. बरोबर. सो म्हणजे खुबशे फायदे तातूंतल्यान जावपाक शकता. हय. आनी हीच खरें म्हणजे एक फ्युचर न्ही गोंयचें. Yes. जर गोंयचें फ्युचर आमी प्रोटेक्ट करतले जाल्यार हे हाजे शिवाय पर्याय ना दुसरो. बरोबर. म्हणजे एक बॅलन्स हो आसपा जाय, म्हणजे तुमचे फॅक्टरी आसपा जाय, इंडस्ट्री आसपा जाय, एग्रीकल्चर, कारण ही आमी ग्रीन लंग्स म्हणटा. बरोबर. म्हणजे हांगा जे पळय हवेन जो कार्बन उत्सर्जन जाता ताचे परत हांगा फिक्सेशन जाता. म्हणटकच जशे शरिराची वेगवेगळी अंग जाय बरोबर. तशी फुफ्फुसय आमकां जाय, आणि हे म्हाजे मते फुफ्फुस सामकें. म्हणजे लंग्स म्हणटा जाका आमी, आणि अशी उरपा जाय. नाजाल्यार ती फुडें फुडें सगळें जशें तुमी म्हणटा की कॉन्क्रिटीकरण जालें, शहरीकरण जालें, जाल्यार फाल्यां मागीर तीच गोंय उरपाचें ना. गोंय उरपाचें ना. गोंयची आयडेंटिटीज आमी म्हणटात न्ही, कुळागरां, Right. शेती, हें Right. आमची आयडेंटिटी. Right. आनी हें तर सामकें युनीक न्ही. कुळागर जें अशें आसा जातूंतल्यान तुका उत्पन्न मेळटा. इट्स नॉट लायक फार्मिंग. बरोबर. बाकीचे बरोबर. पॅडीक कितें आसा, एक वर्सांतल्यान एकदां क्रॉप काडलें, 2 क्रॉप काडलीं, ही 2-4 क्रॉप मेळटा. 2-4 रावंड क्रॉप द इयर कितें. हांव तुमकां आतां हे मिरयो कशी काडटा ती मातशी एक डेमो हय. दाखयता, म्हणजे कितें करतात. आतां हांगा इतलें प्रोडक्शन जाता, इतलें उत्पन्न ह्या कुळागरांत जाता, वेगवेगळे तरेची प्रोड्यूस येता, मागीर तुमी कितें करता, कशें मार्केट करता, आनी शेतकारांक कशें ताजे रिटर्न्स कितले मेळटा, कशें मेळटा. जालें कितें की हांवें म्हटलें तशें की आमचें जें कुळागरांतलें चडशें प्रोड्यूस आसा हें आमी गोवा बागायतदार सहकारी खरेदी विक्री सोसायटी जी फोंड्या आसा, आणि जी सगळ्या बागायतदारांची सोसायटी, म्हणजे जवळ जवळ सादारण 10,500 तेजे शेअर होल्डर आसा, आणि म्हाकाय अभिमान दिसता हांव तेजो एक मालक बारीकसो. म्हणटकर अशे 10,500 ताजे मालक आसा. गोंयांत कितले कुळागरां आसतलीं, कितले सादारण 3,000 ते 4,000 हेक्टराचेर कुळागर आसतले. आनी खंयच्या एरियांनी चड आसा ती? चड आसा ती एक म्हटल्यार धारबांदोड्या, सांग्या, केप्यां आणि फोंडा भागांक, आणि सत्तरी भागांक, आणि हेवटेन काणकोण भागांक. मोस्टली इन द हिंटरलँड जाका आमी, म्हणजे कुळागरांची एक खासियत म्हटल्यार खंय पळय पेरेनियल उदकाचो सोर्स आशिल्लो, व्हाळ आशिल्ले, थंय कुळागरां जाल्ली. म्हणटकीर ही कुळागरांतलो सगळो माल जो आसा हो आमगेलो गोवा बागायतदार चडसो माल आमगेलो घेता. म्हणजे आमगेली सुपारी घेता, खोबरें घेता, नाल्ल घेता, कोकम घेता, मागीर मिरयां घेता, जायफळां, आणि हय इतले सगळे घेता. म्हणटकर आनी प्रायस तेच ठरयता, आणि काजू घेता. म्हणटकर काजूचो प्रोसेसिंग फॅक्टरी तांची आसा. म्हणटकर तेंगेल्यो म्हणजे गोंयकारांचे समज शुद्ध गोंयकारांचे काजू तुमी खातले जाल्यार गोंय बागायतदाराचो काजू घेवपाचो, कारण थंय भेसळ म्हणटा ती कांयच ना. सगळो गोंयवाल्यांचो काजू घेता, प्रोसेस करता. ते होंडा आमची फॅक्टरी आसा, थंय प्रोसेस करून आमी तो आमगेले वेगवेगळी जी आस्थापनां आसा, जवळ जवळ सादारण 15 ते 17 आस्थापनां आसा गोंयभर. म्हणजे आतां नवीनात नवीन हांगा खंय ओल्ड गोवा बायपासार तयार जाल्लें आसा. हय, थंय गोवा बागायतदार ह्या ब्रँडान काजू विकलो वता, आणि तुमकां गॅरंटेड गोंयचो काजू. गोष्टी खूब येस, म्हणटकर तुमगेलो नाल्ल थंय मेळटा, आणि जो रेट गोंय बागायतदार लायता तोच रेट मागीर बाकीचे जे ट्रेडर आसा म्हणजे मार्केटान
तो रेट म्हणजे तुम्ही काजूचं जेन्ना सीजन जाता जोपर्यंत गोंय बागायतदार रेट लायना तोपर्यंत मार्केट रेट लायना अशी परिस्थिती आसा आणि गोंय बागायतदार मेजर पोर्शन घेता. आणि हे बागायताचे जे इन्कम आसा ते तुमचे भितर वांटून वता कॉपरेटिव्ह. हय म्हणटकीर जाता कितें की वर्साक जो पळय उलाढाल जाता आतां बागायतदार जवळ 500 कोटींचे मायज उलाढाल करता. बागायतदाराक आतां गेल्या 60 वर्सां जाली 63 ते 23. बेस्ट एक्झाम्पल्स ऑफ कोऑपरेटिव्ह मुवमेंट म्हणपाक शकता. जशें आमी अमूल म्हणटा न्ही तसो गोंयचे गोवा बागायतदार आणि इट हॅज मेड ह्यूज स्ट्रायड्स. कारण एक म्हटल्यार सभासद तेजो गट आसा, ताजे सेवक गट आसा, ताजे संचालक मंडळ आसा आणि मुख्य म्हटल्यार सपोर्ट दिवपी जे पॉलिटिक्स चड ना ते हय कमी आसा. आतां मातसो आस्पाव जावपाक लागला पूण आसा कमी आसा त्या मानान कमी आसा. हय जे खरें हें न्ही ते बरें द्योतक न्ही ताचे. हय म्हणजे जितले अपॉलिटिकल पळयता सगळे कॉपरेटिव्ह मुवमेंटा भितर पॉलिटिक्स येता आनी मागीर सगळें थंय वाट लागता. येस म्हणजे तो एक भाग कडेन उरलो जाल्यार कॉपरेटिव्ह शेतकारा खातीर हे दिस इज द बेस्ट थिंग व्हॉट हॅपन. आनी तुमकां प्रायसय बीन कंपॅरेटिव्हली बाकी कडेन परस हांगा चड मेळटा. हय म्हणजे बरो प्रायस दिवपाचो आणि परत आमकां ते डिविडंड दिता. आमचे जे शेअर आसा ताजेर आमकां जे प्रॉफिट जाता आफ्टर पेईंग ऑल द टॅक्सीस आणि बाकीचे सगळ्यो डिडक्शन जातकीर जे कितें उरता ते सभासदां मदीं डिविडंड म्हणून वाटलो वता शेअरांचेर. आणि त्या शिवाय इन्सेंटीव दिता ते सभासदांक की बाबा तुवें म्हाल घातला, म्हाल घालपाक इन्सेंटीव दिता. म्हणजे तुवें चडांत चड म्हाल बागायतदारांक हाडचो. सभासद आसत हांवें आतां सुपारी व्हरत जाल्यार म्हाका 100 फाटल्यान आनी 2 रुपये ते मायज म्हाका दिता, हांव सभासद जो म्हाल हाडटा म्हणून. म्हणटकीर ह्या तरेचे बेसिकली टू एनकरेज की लोकांनी चडांत चड ह्या धंद्याक गुंतून रावचें आणि तांणी त्या तरेन उलाढाल करची म्हणून. व्हेरी गुड एक्झाम्पल. जर बागायदार नाशिल्ले जाल्यार म्हाका दिसता फार्मरांची खूब परिस्थिती तितली हे जावची नाशिल्ली. हय म्हणटकीर म्हाका दिसता जे कोण आमगेले जाणटे आशिल्ले जेणी कोणी हेजी मुहूर्तमेढ रोयली 60 वर्सां 62 वर्सां पयलीं तांकां खरेंच सलाम. कित्याक तांणी खूब दूरदृश्टीन हो विचार केलो. आणि तेन्ना आमकां एक शशीभाऊ उमरये म्हणून जो फर्स्ट MD आशिल्लो आमचो ताणें खुबशें मोठें योगदान आसा तेगेलें हें बागायतदार घडोवपाक म्हणटा तशें. आणि ताका लागून तांणी एक जी सिस्टम घातिल्ली त्या सिस्टमाचेर खुबसो मोठो डोलारो उबो जालो. कारण तुम्ही कितलेंय प्रोड्यूस केलें आनी हें काडलें जर ताका बरें मार्केट मेळना आनी ताका लोकांक चड कॉम्प्लिकेटेड हांगा धांवपाची गरज पडपाक जायना न्ही. कारण फार्मराक टायम ना न्ही हे करपाक. बरोबर. सो अशे तरेची ताका रेडीमेड मार्केट तांकां रेडी करून दिलें. हय म्हणजे बागायतदार आतां कितें जाता आमी फोन करीत जाल्यार तुमचो खूब माल आसा, समजा नाल्ल आसा जाल्यार इवन तुमचे ते येवन थंय सुद्दां व्हरपाची वेवस्था करता. नाल्ल सुपारी तुमी व्हरून दिवची पडटा पूण नाल्ल तुमचो व्हरपाची सुद्दां ते वेवस्था करता. आणि थंय गेल्यार खुबशे म्हणजे थंय जो स्टाफ आसा तो मुख्य म्हटल्यार सगळो हेल्पफूल आसा. वळख जाल्ली आसता. हय म्हणटकीर गेले बाबा मातशें वजन केलें तूं जेन्ना वेचून काडटा मागीर बील केलें मागीर फोटोवपाचे तशें कांय प्रकार ना. लोकांक हे करपाचें तशें कांय ना. तो विश्वास जो म्हणटा न्ही तो शशीभाऊ उमरये म्हणटा आणि विश्वास हे 2 गोष्टी त्यांनी जी घडी घातिल्ली ताजेर अजुनूय आसा. ते आणि बेसिकली शेतकार हो तुमगेलो सिन्सियर आणि चड फटोवपी न्ही. ताजे कडेन बी तीच गुण आसा आणि तेच गुण त्या सोसायटी भितर गेल्ले आसा म्हाजे मते. रियली गुड. कारण एक फार्मर म्हणाल्यार गरीब तो बाबडो सामको काबार जाल्लो, रिणांनी बुडिल्लो अशे तरेची एक सामकी हें आसा न्ही. बट तशें म्हाका दिसता हाजे खातीर कुळागरांत तरी म्हाका दिसता इतलो ना. कुळागरां म्हणजे तुमगेले आतां हांव म्हणत जाल्यार 3 हें आसा. एक म्हटल्यार तुमगेली भात शेती, दुसरे तुमगे व्हेजिटेबल, तिसरे फ्रुट्स आणि प्लांटेशन क्रॉप. प्रॉफिट मार्जीन तुमी पळयत जाल्यार भातांक आणि बाकीचे त्या शेतां भितर खूब कमी, भाजये भितर मातशें चड. कारण गव्हर्मेंट आतां खुबसो गोवा हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनांतल्यान बी मदत करता म्हणून. आणि प्लांटेशन क्रॉपां मातशें तुमचे कडेन होल्डिंग पावर आसात. म्हणजे तुमी सांठोवन दवरून मागीर विकपाक शकता जाल्यार यू गेट इवन मोर. म्हणटकीर मातसो म्हणून आमगेले जे जाणटेले आशिल्ले जे शेत रोयताले तेणी कुळागरां केली आणि तेतूंतल्यान मातशी तांची भरभराट जाली. म्हणजे म्हज्या घरांत सांगपाक म्हटल्यार आमी 5 जाण भाव भयण, आमगे आख्खें कुटुंब कुळागराचेर चलतालें. जेन्ना बापूय पळयतालो तेन्ना. आज आमी नोकरी करता आनी कितें करता पूण तेन्ना सगळे कुटुंबाचो जो वेव्हार चलतालो इट वॉज एंटायरली ऑन कुळागर.
सो एक खरंच एक इनोव्हेटिव्ह असो हो कॉन्सेप्ट आणि हय शुन्यातल्यान तयार केलो दॅट्स इम्पॉर्टंट. येस कारण ताचे पयलीं हो कॉन्सेप्ट कुळागर म्हणून प्रकार नाशिल्लो ना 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 म्हणजे हे आमगेले जाणटेल्यांक नमस्कार हा, करपाचो हा, की एक- त्यांनी हेजे बद्दल चिंतले आणि ह्या हा. तरेची मांडावळ हांगा उबी केली म्हणून आज आमकां हे आडे दिसता किंवा पाट दिसता हे तेन्ना बांदिल्ले, आमी बांदिल्ले न्ही, हे तेणी बांदिल्ले, ते आज आमी भोगता. म्हणजे जेका आमी सस्टेनेबल आणि इंटर जनरेशनल म्हणटा, म्हणजे एक बरोबर. जनरेशनांतल्यान दुसऱ्या जनरेशनाचो बरोबर. उपभोग जो आमी घेता तो आज आमी तेंचे कडल्यान पण इनिशियल एफर्ट तांणी घातले तेन्ना Yes. तांणी तुमकां खूब Yes. त्रास पडले Yes, असेल yes, हे yes, करपाक yes. बिल्ड करपाक म्हणजे म्हाका याद जाता की बापूय बी आमगेलो डिझल इंजिन चालू करताले तेन्ना ते हँडल घालचे पडटाले आणि ते अशें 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 मारचे पडटा आणि ते एक टायमार काडपाचे. म्हणजे तो प्रकार डिझल हाडपाचे सावड्डेच्यान, तेन्ना गाडयो ना, ट्रक ना, अशी परिस्थिती आसताली. त्या इतले डिफिकल्ट सिच्युएशनान सुद्दां तांच्यांनी हे सगळे सांबाळून दवरले. सो इट्स नाव द ड्युटी ऑफ द न्यू जनरेशन टू कॅरी फॉरवर्ड, कॅरी फॉरवर्ड, येस, प्रिजर्व करून ते फुडें व्हरपाची ड्युटी दिवपाचे. आसा. बरोबर बरोबर.